नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दनपारां राजभवनांत राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांची भेट घेतली. 2027च्या विधानसभा वेंचणुके पयलीं बायलांक 33% दिल्ले राजकीय आरक्षण गोंय सरकारान चालीक लावचें अशें बायलां काँग्रेसीची अध्यक्ष प्रतीक्षा खलप हांणी म्हळां. आप मजत गटांक अर्थीक सहाय्य दिवपा खातीर मंत्रालय दीनदयाळ अंत्योदय येवजण राष्ट्रीय शार उपजिविका मिशन चालीक लायता अशें गृहनिर्माण आनी शार वेवस्थापन राज्यमंत्री टोखान शाहू हांणी सांगलां. मडगांव रेल्वे स्टेशना लागीं रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग पद्दतीन डांबरीकरण करपाच्या कामाक सुरवात जाल्या. गोवा सरकारच्या उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवा संचालनालय 14 एप्रिलाक राष्ट्रीय उजो पालोवपी दीस मनयतले. आतां पुराय खबरो. मंत्रिमंडळ फेरबदलाची चर्चा सुरू आसतनाच मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दनपारां राजभवनांत राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांची भेट घेतली. हे भेटीक लागून मंत्रिमंडळ फेरबदल आनी नव्या मंत्र्याचे सोपूतविधीचे चर्चेक आनीक बळगें मेळ्ळें. वास्तुशिल्पकला, संगीत, फार्मसी आनी फायन आर्ट्स महाविद्यालयाचे गोंय विद्यापीठांत कॅम्पसांत स्थलांतर जातलें. विद्यापीठाचे कुलपती ह्या नात्यान ह्या विशयाचेर राज्यपालांकडेन मुख्यमंत्र्यांनी चर्चा केल्याची माहिती सुत्रांकडल्यान मेळ्ळ्या. वास्तुशिल्पकला महाविद्यालया सयत 4 महाविद्यालयांचे विद्यापीठ कॅम्पसांत स्थलांतरण करतले अशी घोशणा मुख्यमंत्र्यांनी अर्थसंकल्पात केल्ली. मुखेलमंत्र्याकडल्यान भाजपा मेळाव्यात जावपी वक्तव्यां तशेंच भेटीक लागून मंत्रिमंडळ फेरबदल चर्चेक नेट आयला. मजगतीं मोगोचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकार हांणी प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हांची भेट घेतली. ह्या भेटींत राजकीय स्थितीचेर चर्चा जाल्ल्याची माहिती दामू नायक हांणी दिली. दिल्लीत मंत्री सुदीन ढवळीकार हांचे सयत राष्ट्रीय सरचिटणीस बी.एल. संतोष हांची भेट घेतले उपरांत मोगो अध्यक्षांनी प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हांची भेट घेतल्या. 2027च्या विधानसभा वेंचणुके पयलीं बायलांक 33% दिल्ले राजकीय आरक्षण गोंय सरकारान चालीक लावचें. आरक्षण दिवन उपकार ना ताचो हक्क प्रत्यक्षान बायलांक मेळपाक जाय अशें बायलां काँग्रेसीचे अध्यक्ष प्रतीक्षा खलप हांणी म्हळां. गोंयांत बायलांचेर जावपी अत्याचारांत वाड जाल्या. हाका लागून गोंयांतलो कायदो आनी सुवेवस्था कशी पेड्यार जाला तें स्पश्ट जाता अशें खलप हांणी म्हळें. काँग्रेसीन आयज नारी न्याय आंदोलन केलें. पणजे काँग्रेस हावस ते आझाद मैदाना मेरेन सरकारा आड आंदोलन करीत तांणी बायलांक सुरक्षा दिवपाक गोंय सरकार अपेशी थारला अशें म्हणीत आंदोलन केलें. म्हारगाय वाडल्या, सुशिक्षीत बायलांक नोकरी ना, पर्यटन थळांनी बायलांची सुरक्षा, गोंय पुलिशेचो पिंक फोर्स अकार्यक्षम जाला असो आरोप ह्या वेळार काँग्रेस बायल मोर्चाच्या वांगड्यांनी केलो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गृहमंत्री म्हूण बायलांच्या सुरक्षीततायेच्या बाबतींत पावलां उबारची अशी मागणी बायलां काँग्रेसीन केल्या. करपाचे आनी ह्या येता त्या 2027 इलेक्शनात आमी 33% रिझर्वेशनाची मागणी करता. कित्याक गरज आसा. आयज महिला सगळ्या फिल्डात एक्सपर्ट्स आसा. तुम्ही पळया खंयचेय फील्ड, इंजिनियरींग, हेल्थ, ओके, मेडिकल, मागीर एरोनॉटिक्स, रोबोटिक्स, AI, खंयच्या फिल्डान महिला ना. पण हांगाच तांकां भागीदारी कित्याक दिना. आमचे जर इजी अर्ली बेटर गव्हर्नन्स करतली, आमचे जर इजी गव्हर्नन्स करतले, बेटर एडमिनिस्ट्रेशन करतली जाल्यार महिलांची गरज आसा आयज पार्लमेंटान आनी महिलांची गरज आसा आयज असेंब्लीन. हेच्या खातीर आमची मागणी आसा सरकारा कडेन की तेंच्यांनी आमकां महिला आरक्षण बेगींतले बेगीन लागू करून दिवपाची गरज. गोंयच्या तियात्रा खातीर युनेस्कोच्या सांस्कृतीक आनी दायज शिलालेख मान्यताय दिवची अशी मागणी दक्षिण गोंयच्या खासदार खातीर कॅप्टन विर्याटो फर्नांडीस हांणी लोकसभेत उलयतना केली. तियात्रा खातीर युनेस्कोच्या शिलालेखाक सुविधा मेळची म्हूण गोंय सरकार आनी तियात्र समाजाच्या वांगड्याच्या सहकार्यान कृती दळ स्थापन करचो अशें तांणी म्हळां. तियात्र समाजाक अनुदान, शिश्यवृत्ती, पेन्शन ह्या सारक्यो सुविधा मेळपाक जाय अशें तांणी म्हळें. Today I rise to bring before the notice of the House a unique and historical significant form of theatre called Theatre, which is a concrete theatre existing in Goa for 133 years. Now theatre remains the only popular theatre form in Asia that is truly democratic, secular, community oriented and independent of elite and feudal influences. I request the Ministry of Culture, Government of India to take immediate steps to initiate and support the process of seeking UNESCO intangible cultural heritage inscription for theatre. I would like to place a few demands before the Ministry of Culture. गोंयच्या तियात्राक 133 वर्सांचो इतिहास आसा. ताका लागून तियात्रांचें दस्तावेजीकरण जावप गरजेचें आसा अशें तांणी लोकसभेत उलयतना म्हळां. हे शिवाय गोंयांत एप्रिला सावन शाळा सुरू करपाचो निर्णय चुकीचो आसून हो निर्णय सरकारान फाटीं घेवचो अशी मागणी करपी निवेदन कॅप्टन विर्याटो फर्नांडीस हांणी केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांकां दिलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान
संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्स 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. दीनदयाळ अंत्योदय येवजण राष्ट्रीय शार उपजिविका मिशना खाला फाटल्या 10 वर्सांत गोंयांत 264 आपमजत गटांनी लघु उद्योग सुरू केल्यात आनी 18 कोटी मेरेनचो लाव ह्या गटांक फावो जाला. हे येवजणे खाला तातूंतल्या 23 गटांनी आपलो वेवसाय चलोवपाक रिणांचो लाव घेतला अशी माहिती गृहनिर्माण आनी शार वेवस्थापन राज्यमंत्री टोखान शाहू हांणी दिल्या. लोकसभेच्या पटलार लेखी जाप दितना मंत्री शाहू हांणी माहिती दिल्या. आपमजत गटांक अर्थीक सहाय्य दिवपा खातीर मंत्रालय दीनदयाळ अंत्योदय येवजण राष्ट्रीय शार उपजिविका मिशन चालीक लायता. ह्या येवजणे खाला केंद्र सरकार 60% जाल्यार राज्य सरकार 40% खर्चाचो भार घेता. राज्यांत 1406 आपमजत गटांची स्थापणूक जाल्या. तातूंतले 264 गटांनी ह्या येवजणेचो लाव घेवन लघु उद्योग सुरू केल्यात आनी उद्योग फुडें चलोवपाक 23 गटांनी ह्या येवजणे खाला रीण घेतलां अशें ह्या जापेंत म्हळां. पेडण्यां हरमला नानोस्को वाड्यार आयज फांतोडेर एका बिबट्याक धरलो. सकाळीं 3 वरांचेर रान खात्यान रचिल्ल्या सापळ्यांत तो आडकलो. हो बिबटो 1 वर्साचो आसा आनी ताची भलायकी स्थिर आशिल्ल्याची म्हायती रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्या. बिबट्याची आतां भलायकीची चांचणी करतले आनी ते उपरांत ताका परत रानान व्हरून सोडटले अशी म्हायती ह्या वेळार अधिकाऱ्या कडल्यान मेळ्ळ्या. हरमलान बिबटो भोंवता आनी तातूंत काजीचो हंगाम तशेंच पर्यटन वाठार आशिल्ल्यान थळाव्या नागरिकांक भिरांत आशिल्ली. ह्या बिबट्या सयत ताची आवय आनीक बिबटे आसूं येता अशें थळावे सांगतात. रान खात्यान बिबट्याचो प्रस्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी हरमलच्या लोकांनी केल्या. मडगांव रेल्वे स्टेशना लागीं आशिल्ल्या व्हिक्टर हॉस्पिटल ते पॉवर हाऊस जंक्शन ह्या रस्त्याचें वट्ट 6 कोटी रुपया खर्चून हॉटमिक्स पद्दतीन डांबरीकरण करपाच्या कामाक आयज मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकी सुरवात जाली. ह्या रस्त्याचें डांबरीकरण पुराय जाल्या उपरांत रेल्वे स्टेशनार येवपी लोकां खातीर ताचो फायदो जातलो अशी म्हायती कामत हांणी दिली. रोखडेच ह्या वाठाराचें सोबितीकरणाचें काम हातांत घेतलें अशी म्हायती तांणी दिली. ह्या वेळार मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार तशेंच हेर नगरसेवक हजर आशिल्ले. मडगांवां ज्या रस्त्यांचें डांबरीकरण जावपाचें उरलां तें कामूय रोखडेच हातांत घेतलें अशें आमदार कामत हांणी मुखार सांगलें. अजून केवायसी पुराय करूंक नाशिल्ल्या लावार्थ्यांनी 30 एप्रील 2025 पयलीं ती पुराय करची अशें नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्यान कळयलां. केवायसी प्रक्रिया पुराय करपा खातीर आपल्या आधार कार्डाची प्रत आनी रेशन कार्डाची प्रत घेवन संबंदीत रेशन धान्य दुकानाक भेट दिवची पडटली. थारायल्ल्या तारखे भितर केवायसी पुराय जाली ना जाल्यार हें नांव रेशनांतल्यान वगळटलें. चड म्हायती खातीर लावार्थ्यांनी आपलो तालुका नागरी पुरवण अधिकाऱ्या कडेन संपर्क सादचो. अन्न आनी वखदां प्रशासनान म्हापशेच्या अलंकार थिएटर लागसारच्या फास्ट फूड स्टॉलांचेर धाड घालून अन्न सुरक्षेचे नेम मोडपी आनी गरजेची परवानगी घेनासतना सुरू आशिल्ले 9 फूड स्टॉल बंद केले. बुधवारा सांजवेळार उसरा एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या फूड स्टॉलांची पळोवणी केली. ह्या वेळार खाणा जेवणाचे स्टॉल बाबत स्थितीन अन्न तयार करतात आनी विकतात तशेंच खाणाच्या जिनसांत रासायनीक रंगाचो चड वापर करतात आनी अस्वच्छ परिस्थितीत खाणाच्या जिनसाची साठवणूक करतात अशें दिसून आयलें. ह्या दुकानदारांक निवळसाण आनी भलायकीच्या नदरेंतल्यान अन्न आनी वखदां प्रशासनान घालून दिल्ले नेम पाळात नाजाल्यार दुकानां कायमची बंद उडोवपाक तयार रावात अशी शिटकावणी एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्या. वास्कोच्या राष्ट्रीय पोलर आनी दर्या संशोधन केंद्रान घडोवन हाडिल्ल्या सायन्स इन द एक्स्ट्रीम ह्या खाशेल्या प्रदर्शनाचो लाव राज्यांतल्या विद्यार्थ्यांनी घेवचो अशें आवाहन ह्या केंद्रान केलां. फाटल्या 25 वर्सांच्या काळांत दर्या संशोधन केंद्रान केल्ल्या वावराचो नियाळ ह्या प्रदर्शनात पळोवपाक मेळटलो अशें आयोजकांनी कळीत केलां. ह्या आकर्षक प्रदर्शनात अंटार्क्टिका, आर्क्टिक, हिमालय, दक्षिण महासागर ह्या सारख्या अत्यंत दुर्मीळ वातावरणांतल्या शास्त्रीय संशोधनाचें प्रदर्शन जातलें. हे सगळ्या विद्यार्थ्यांनी अणभवचें अशें आवाहन जाळवणदारांनी केलां. अत्याधुनीक ध्रुवीय आनी दर्या संशोधन दाखोवपी परस्पर संवादात्मक मॉडेल, अंटार्क्टिका अणभवपाक एक व्हर्च्युअल रियालिटी शो, भूविज्ञान आनी हवामानाच्या अभ्यासाचेर लायव्ह प्रदर्शन अशा वेगवेगळ्या कार्यावळींचो हातूंत आस्पाव आसा. नॅशनल सेंटर फॉर पोलर अँड ओशन रिसर्च हेडलँड्सडा वास्को हांगा 4 आनी 5 एप्रिलाक जावपी हें प्रदर्शन दोनूय दीस सकाळीं 9 ते सांजे 5 मेरेन सगळ्यां खातीर उक्तें आसा. विद्यार्थ्यां खातीर विज्ञान आनी साहसाचें आकर्शण तयार जावचें ह्या खातीर ही उत्कृश्ट संद आसा. सरकारी तशेंच अनुदानीत शाळांच्या मुखेल्यांनी आपल्या विद्यार्थ्यांक आनी शिक्षकांक हें प्रदर्शन पळोवपाक प्रोत्साहीत करचें अशें वास्कोच्या पोलर संशोधन केंद्रान मागलां. गोवा सरकारच्या उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवा संचालनालय 14 एप्रिलाक राष्ट्रीय उजो पालोवपी दीस मनयतले आनी उपरांत 14 एप्रील ते 20 एप्रील मजगतीं उजो पालोवपी प्रतिबंधक सप्तक मनयतले. हो वर्सुकी उत्सव कर्तव्य करतना अंतीम बलिदान दिवपी शूर उजो पालोवपी कर्मचाऱ्यांक श्रद्धांजली दिवपाक म्हणून पाळटात. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दनपारां राजभवनांत राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांची भेट घेतली. 2027च्या विधानसभा वेंचणुके पयलीं बायलांक 33% दिले राजकीय आरक्षण गोंय सरकारान चालीक लावचें अशें बायला काँग्रेसीचे अध्यक्ष प्रतीक्षा खलप हांणी म्हळां.
आप मजत गटांक अर्थीक सहाय्य दिवपा खातीर मंत्रालय दीनदयाळ अंत्योदय येवजण राष्ट्रीय शार उपजिविका मिशन चालीक लायता अशें गृहनिर्माण आनी शार वेवस्थापन राज्यमंत्री टोखान चाऊ हांणी सांगलां. गोवा सरकाराच्या उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवा संचालनालय 14 एप्रिलाक राष्ट्रीय उजो पालोवपी दीस मनयतले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.